आयज कितलीशीं वर्सां सरलीं कोंकणीक आमचो माल मेवलो म्हणटात पूण आमचे रोमी लिपीक आजून मान मेळोंक ना. तर आमकां दिसता आनी सगळ्यांकूच दिसता दॅट वी हॅव बीन डिस्क्रिमिनेटेड. डिस्क्रिमिनेशन म्हणटात तें आमकां हाचेर आमी एक निशेध मारपाचो एक आवाज उडोवपाचो गरज आसा. आनी ह्या खातीर आमच्या डॉमिनीक बाबान ही ह्यो फाटल्या दिसांनी कांय जमाती घडून हाडल्यात आनी आयज खूब जाण हे जमातीक एकटवले आनी तांचे मनांतलें कितें आसा तें सांगून सगळ्यांक फुडें कशें चलपाचें फुडें कशें वचपाचें तें हाचेर भासाभास जाली. आनीक ही जी आमची चळवळ आसा रोमी लिपीक फावो तो जागो फावो करपाक ही फुडें व्हरपाक आमी गांवां गांवांनी वयतले अशें आमी आयज थारायलां. तर आनीक एक पावट हांव आमच्या डॉमिनीक बाबाक एकदम देव बरें चड देव बरें करूं म्हणटा.